नमस्कार. गोंय दूरदर्शन केंद्राचेर आज गांठ भेट ह्या कार्यावळीक आमचे मजगती आसा म्हानादी कुठ्ठाळे मतदारसंघाचे आमदार बाब आंतोनियो वाझ. तुमचें माये मोगान हांव स्वागत करता, तुमकां येवकार दिता आनी सगळ्या पळोवप्यांकूय हांव माये मोगाचो येवकार सादर करता. तुकाय बी. तुमचे कडल्यान काही गजाली हांव जाणून घेवपाचो आज प्रयत्न करतलो. पयले सुवातेर म्हाका तुमी एक सांगात की आमदार बाब समाजकारण आनी राजकारणाची सुरवात तुमचे कडल्यान केन्ना आनी कशी सुरू जाली? तुमी विचारतात म्हणून आमी सांगता 1991 ह्या वर्सा पयलीं जेन्ना आमच्या लोकांनी म्हाका एक विलेज पंचायत ऑफ कोरताली लोकांनी सांगपाक लागले की तूं इलेक्शनाक बस. म्हाका एक्चुअली पॉलिटिकली कांय ना आनीक आमचे फॅमिलीकूय पॉलिटिकली कांय आसूंक ना. म्हणून आमचे सगळे लोकांनी म्हाका एक प्रपोजल दिलो तूं इलेक्शनाक बस म्हणून. जेन्ना 1991 हांव जेन्ना बसलो तेन्ना म्हाका लोकांनी भरपूर वोटांनी निवडून हाडलो आनी तेन्ना हांव पंच जावन पयलोच फर्स्ट टायम हांव डेप्युटी सरपंच जालो. मागीर ताच्या उपरांत हांव टील डेट पासून आयज पासून हांव हे पॉलिटिक्सान आसा. जेन्ना ग्रास रूट लेवलाचेर हांवें काम केलां तें आयज हांव MLA पासून हांगासर आसा. कुठ्ठाळे पंचायतीचे पंच, मागीर ताचे उपरांत उपसरपंच, ताचे उपरांत सरपंच म्हणून तुमी वावुरल्यात. सुमार 20 वर्सांच्या काळांत तुमचो अणभव कितें? पळय आतां हांव टील आतांच सांगलां तुका टील 91 टू टील डेट हांव पॉलिटिक्सान आसा. पयलीं हांव डेप्युटी सरपंच जालो 1991. ताचे उपरांत हांवें 20 वर्सां हांव पंचायतान एज अ मेंबर म्हूण काम केलें. ताचे 20 वर्सांचे भितर डेप्युटी सरपंच जालो पयलो. ताचे उपरांत हांव 2 फावटी सरपंच जालो. ताचे उपरांत 2015 हांव पयलो ZP जालो. ताचे उपरांत 2020 परत हांव ZP जालो. 2022 जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शनां जालीं तेन्ना हांव एसेंब्लीक बसलो आनी तेन्ना एज अ इंडिपेंडंट MLA म्हाका लोकांनी निवडून हाडलो. टील डेट आयज पासून हांव हे पॉलिटिक्सान आसा. पूण म्हाका एक सांगात पळोवया की तुमकां कुठ्ठाळे जिल्ला पंचायतीक वेंचणूक लडोवपाची इत्सा निर्माण कित्याक जाली त्या वेळार? इतलें लोकांनी म्हजें काम पळयलां. इतलीं वर्सां हांवें काम केलें. 35 years जालीं हांव हे पॉलिटिक्सान आसा आनी ग्रास रुटाचेर हांव काम करीत आसा. जेन्ना म्हज्या लोकांनी काम पळयलां ते प्रमाणे हांवें म्हज्या कामा प्रमाणे लोकांनी म्हाका सदांच साथ दिल्लो आसा. आयज पासून हांव एज अ गरीब घरांतलो हांव एक वांगडी हांव जाणा हांव आमच्या धाकटोच आसतना जेन्ना म्हजी माय शेतान वयताली हांव सकाळच्या इस्कॉलाक गेल्यार सांजच्या टायमार हांव आमच्या शेतान मांयचे बारान शेतान हांवें काम केलां. आनीक हें काम करता आसतना म्हाका लोकांनी निवडून हाडलो म्हणून हांवें जायती म्हजे कडेन जाता ती भाशेन हांवें कामां केलीं आनी लोकांनी पळयलां. ताका लागून आयज पासून हांव एज अ MLA म्हणून आसा. बरोबर. 2015 ते 2020 ह्या टेन्युवरान तुमी जिल्ला पंचायत वांगडी म्हणून निवडून आयले आनी तशेंच परत 2020 ते 2025 ह्या टर्मा खातीरूय परत निवडून आयले. हाचें गुपीत कितें आसतलें? गुपीत म्हणल्यार तें आतां परत सांगता तुका म्हजें काम पळयलां न्हू. म्हजें काम सांगपाचें म्हणजे जायतीं कामां आसा की ती हांवें कामां केलीं लोकांच्या नदरेक आसा. लोकांनी पळयलां आनी ताका लागूनच म्हाका इतलीं वर्सां म्हाका एक संदी दिली लोकांनी काम करपाची आनी हांव काम करीत आसा. जावं कितली म्हजी तुका खबर आसा कितली म्हजी संस्था आसा. ही संस्था पडोवनूच म्हाका लोकांनी निवडून हाडलेलो आसा आनी लोकां पासत हांव काम करता, ग्रावंडाचेर काम करता. हाचे मदीं 2022 वर्सा गोंय विधानसभेची वेंचणूक तुमी लडयली आनी वेंचूनय तुमी आयले आनी कुठ्ठाळे मतदारसंघाचे आमदार जाले. ओके. आमदार ह्या नात्यान तुमकां लोकां कडल्यान किंवा तुमचे कडल्यान उदरगतीच्या कामाच्या बाबतींत कशें कितें? पळय म्हजें काम जेन्ना हांवें एज अ इंडिपेंडंट हांवें गव्हर्मेंटाक सपोर्ट केलो आनी गव्हर्मेंटान म्हजी जायतीं कामां केल्या जी आनी बाकीची पेंडिंगूय आसा आनी जी कामां लोक पळयता हांव कशे तरेन कामां करता ही लोकांनी पळयल्या आनी कामां पडोवनूच म्हाका दिसता लोक
म्हजे फाटल्यान आसा आनी म्हाका सदांच लोकांचो तेंको आसा आनी हो तेंको मेवला म्हणून आयज हांव ह्या स्टेजीर पावलेलो आसा एज अ MLA म्हणून हांगासर पावलेलो आसा. ह्या मजगती कुठ्ठाळे जिल्हा पंचायतीचें वांगडी पद तुमकां सोडचें पडलें, तरी पूण तुमी श्रीमती मर्सियाना वाझ तुमची घरकान्न हांकां निवडून हाडली. कशें कितें काय? कितें जालां, लोकांनी आमचें काम पळयलां, परत सांगता तुका हांव. हय. आनी हे कामाक लागूनच मेर्सियाना तूं म्हणटा आतां ZP इलेक्ट जालां. ती ZPच न्हू, ताणें 5 वर्सां विलेज पंचायत ऑफ कोर्तालीं केलोसी आशिल्ली तेन्ना. हय. ते टायमार तेणें डेप्युटी सरपंच म्हणून 5 वर्सां काम केलें. ताचे उपरांत जेन्ना हांव 2022 जेन्ना हांव MLA जालो तेन्ना ताका आमी लोकांक म्हणपाक लागले ताका ZPक बसय, ताका ZPक बसयलें. हय. बरे वोटांनी ते निवडून आयले. तशेंच ताचे उपरांत आतां परत 2025 परत ते निवडून येयले. आतां ते परत ZP आसा. म्हणून लोकांनी आमचें काम पळयलां आनी हे कामाकूच लागून आमकां लोक इलेक्ट करून हाडटा. सद्याक ती दुसरे फावट जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून वांगडी म्हणून निवडून आयले आसात आनी तुमी आमदार आसात. अशा वेळार तुमचे कडल्यान उदरगतीची कामां बेगोबेग जाता आसतलीं न्ही? एक्झॅक्टली आमकां कामां करपाची आमकां उमेद आसा आनी आमची लोकांनी कामां पळयल्या न्हू. आमकां प्रोसिजरूय खबर आसा की इतलीं वर्सां हांव पॉलिटिक्सान आसा, सर्वीस हांव लोकांक पॉलिटिकली लोकांक कशी सर्वीस दिता हें आमकां खबर आसा. खंयच्या डिपार्टमेंटान वचपाक कशें काम करून घेवपाक जाय हें आमकां खबर आसा. तेवूय भरपूर काम करता कित्याक आमी दोगांय मेळोन आमी हें काम चालू आसा आनी आमचे कोर्टालीं कोणचे लोकांक खबर आसा आमी कशे तरेन लोकांच्या दारांनी घरांनी आमी लोकांक मेवता अशें आमचें काम चालू आसा. हाचे भायर अशें पळयत जाल्यार म्हाका अशें दिसता की पर्यावरणाच्या बाबतींतूय तुमी खूब जागरूक आसात. काही म्हयन्या पयलीं वेळसांव दर्यादेगेर किंवा बिचीर नुस्तें मरून पडिल्लें आनी तें मरून उफेतालें. सो ताचें कारण तुमी कशें कितें सोदून काडलें त्या वेळार? पळय तेन्ना तो व्हडलो इश्यू आशिल्लो. आमचे वेलसांवकार भावा भयणां ह्या आमचे सगळे नुस्तेकारां आनी एवरी इयर हांगासर नुस्तें मरतालीं आनी तेन्ना नुस्तें मरता म्हणून कशें मरतालें, जेन्ना ज्वारीचें जें पायप जें आशिल्लें तें उदकांत सोडलेलें ओके. आनी हे उदकाक लागून हेका लागून हें नुस्तें मरतालें. हें आमकां सोल्युशन मेवलें. ताबडतोब हांवें जे कन्सर्न डिपार्टमेंटा पोल्युशन बोर्डाक मेळोन आमी हें ताबडतोब काडून उडयलें आनी आयज आमकां दिसता हें पायप काडून उडयल्लें आसा आनी आतां लोकांक सोंपेपणी नुस्त्याचें व्हडलेंशें प्रॉब्लम जायना. इतलीं वर्सां अशेंच आसलें, लोकांले इश्यू चालूच आसले, पूण हांवें ताबडतोब म्हाका आमचे खारी भाव म्हणपाक लागले तें जाता तितले बेगीन तें बंद करून तें आमी आयज हांवें बंद करून दिल्लें आसा. बरी गजाल. कुठ्ठाळेचे आमदार म्हणून तुमी उदरगती खातीर वावुरताच, पूण हाच्या भायर तुमी फुटबॉल खेळाचे मोगी. तुमचे खेळगड्याचे 4 पंगड आसात. तांणी खूब फावटी नामनां जोडल्यांत. हाचेर मातशें आमकां सांगात पळोवया. पळय तुवें आतां विचारता तेन्ना स्पोर्ट्साचेर विचारलें. हय. तुका खबर आसा हांव कोर्तालीं गांवांत जल्मलो, कुट्टाडे रावतां आनीक म्हजे गांवांत जी ऑफिसांय बी आसा आनीक एक शेतकार अशें म्हणून हांवें जायते आमच्या शेतकारांक हांवें पळयलें. आमचे शेतान काम करता ते घाम वारून काम करताले. अशें चिंता हांवें चिंतलें आमच्या कुट्टाडे गांवांत संस्था कित्याक आसच्यो न्हू. आनी जायत्यो हांवें संस्था घडल्यो आनी त्यो म्हटल्यार तूं आतां उलयता तेजेर आमचो एकूच पॉयंट घालता तो फुटबॉल. हांव एक प्लेयर, इंटरनॅशनल वा नॅशनल प्लेयर न्हू, पूण हांव एक विलेजान खेळपाचो, क्लबाक खेळपाचो हांव प्लेयर, फुटबॉल प्लेयर. म्हाका दिसलें आमचे गांवचे भुरगे फुटबॉलान वयर चडचे, कशे वयर चडटले हाचेर हांवें चड भर घेतलो. आनीक आमचे कोर्तालीं विलेजीस स्पोर्ट्स सोशल वेलफेअर क्लब आसा आनी हो क्लब आमचो 1985 स्टार्ट जाल्लो आनी हांव ताचो मेंबर आशिल्लो. मागीर तेजे उपरांत हांव आतां म्हाका दिसता 25 वर्सां जालीं हांव ताचो प्रेजिडेंट आसा. आयज पासून तो आमचो क्लब हांवें कोर्तालीं विलेजीस हांवें सांबाळून दवरलो आसा आनी भुरग्यांक एक्टीव जावपाक जावं आमचे भुरगे फुटबॉलाक फुडें येवपाक, स्पोर्ट्स लेवलाचेर वयर पावपाक हो क्लब आमचो एक्टीव आसा. आनी आयज तर सांगपाचें म्हटल्यार आमचो कोर्तालीं क्लब जो आसा तो वयल्या पांवड्यार आसा. प्रोफेशनल लिगेक आमचे ही टीम आसा. इतलेंच न्हू,
आमचे युथा पासत आमी अंडर 20 ह्यूय गेम खेळटात. मागीर आमचे अंडर 16 आसा, अंडर 14 आसा. हे युथांक आमी वयर काडपाक हांव चिंता आनी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंटली आमचे भुरगे वयर येवचे हेंच चिंतून हांव हे आमचे क्लबान हांव जाता ते भाशेन आमचे क्लबाच्या भुरग्यांक वयर स्पोर्ट्सान वयर चडचें म्हणून हे आमी क्लब हांवें आज पासून दवरलेलो आसा. एकदम बरी गजाल. तुम्ही कुठ्ठाळेंत विंगड संस्था, संघटना, क्लब स्थापन केल्यात. हाचे फाटल्यान तुमचो हावेस कितें? आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन ओ कुठ्ठाळे आतां म्हणलेलें हांव कुठ्ठाळचो हय. जी आमी संस्था घडल्या म्हणजे 10 सुमार संस्था आसा ओके. आनी ह्यो 10 संस्था ज्यो हांवें घडटा तेन्ना हांवें म्हजें नांव दिवंक ना वा म्हज्या फॅमिलीचें नांव दिवंक ना. हांवें ह्यो संस्था घडल्यात कुठ्ठाळच्या नांवान. हय. ह्यो 10 संस्था ज्यो आसा त्यो आमचे पयलीं आमचे कोर्तालीम फार्मर्स क्लब बरोबर. असो आसा. कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी बी आसा. कोर्ताली कला केंद्र आसा. अश्यो कितल्यो 10 सुमार म्हज्यो संस्था आसा ज्यो हांवें आमचे फॅमिलीचे म्हज्या नांवान हांवें घडोवंक ना, पूण आमचें एक कुट्टाचें नांव एक वयर येवचें हे नांवान आमी ह्यो आमच्यो संस्था घडलेल्यो आसा आनी ह्यो आमच्यो एक्टीव आसा. क्रिसमसाच्या वेळार म्हणजे आमी नातलां म्हणटा ती जेन्ना परब जाता पळय तेन्ना सगळे कडेन गोठो सजावट सर्ती ह्यो घडोवन हाडटात. तातूंत तुमचो एक खूब मोलाचो वावर आसा. हाचे बद्दल तुमकां लोकां कडल्यान कसो कितें प्रतिसाद रिस्पॉन्स मेळटा? पळय कितें जालां, हांवें जे क्लब केल्या जे एसोसिएशनां आसा जी संस्था आसा, जेन्ना आमी हो क्रीप केलो फर्स्ट टायम कोर्तांचो गोठो केलो तेन्ना आमचो एक बरो एक पॉयंट आसा आमचो कोर्ताली जंय आमचे बांदे खुरीस म्हणटा थंयसर एक बरो स्पोर्ट्स आसा आनी स्पोर्टाक जें कितें आसा आमचो प्रोग्राम आसा थंयसर आमी करता आनी लोकांचो इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. लोक भरपूर फर्स्ट टायम आमी क्रीप हो कॉम्पिटिशन क्रीप हो घडोवन हाडलो आनी ते दिसाक आमी लोकांक दाखयलो. इतलो लोक क्रावड येवन आमकां पयलोच फावट आमकां पयलीं तरी आसतना हेजेनी फुडें आमी लोकांक आनी बरें करून आमी दाखोवपाक शकतले कित्याक इतले लोकांनी येवन ताणें पयलो आनी खरेंच जायते जाणांनी म्हणपाक लागले तुमी हे फावटी फर्स्ट टायम केला म्हणून बरो केला मरे अशें आमकां लोकांलो रिस्पॉन्स येवपाक लागलो. एकदम बरी गजाल. तेन्ना तुका कशें कितें दिसलें हे लोकांचे रिस्पॉन्स मेळ्ळ्या उपरांत? रिस्पॉन्स म्हाकाय उमेद येता जेन्ना लोक रिस्पॉन्स दिता तेन्ना म्हाकाय उमेद येता कामां करपाक. आनी इतली म्हजी संस्था आसा ह्यो संस्था घडोवप फकाणां न्हू आमकां सांगपाक इजी पूण त्यो एक्टीव आसपाक जाय आनी लोकांक फुडें आमचो तो जी एक्टिविटी कितें आसा आमकां लोकांक करून दाखोवप. ह्यो एक्टिविटी हांवें जे क्लबा वयर वो एसोसिएशना वयर हे संस्था वयर हांवें लोकांक करून दाखयल्या. लोकांक पयलां तुमी पयलां आसतलें तुमकां खबर आसा लोकांक गोंयच्या लोकांक खबर आसा कितें आमचो कोर्ताली जो गांव आसा तो सेंटर आसा. जावं पणजे वच वास्को वच मारगांव वच फोंडें वच हो आमचो सेंटर आसा आनी लोक हांगासर मुवमेंट जाता आनी लोकांनी सगळ्या लोकांनी हें पयलां. कुठ्ठाळे मतदारसंघान शेतकारांची संख्या खूब आसा तेन्ना तांच्या खातीर तुमी कसल्यो सुविधा तांकां दितात आनी दिवपाचो यत्न तुमचे कडल्यान चालू आसा? पळय पयलो आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब म्हणून घडोवन हाडलो. पळय कोर्ताली घालता तेन्ना कोर्ताली म्हणून घातला. कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडलो. आतां सांगलां तुमकां हांवें जेन्ना हांव इस्कॉलाक वयतालो तेन्ना सांजच्या टायमार हांव मागीरच्या बारा हांव शेतान वयतालो. बरोबर. आनीक हांव लोकांले जे इतलो आमचे शेतकार भाव इतले घाम मारून काम करताले तें हांव पळयतालो आनी म्हाका जेन्ना आमी पयलें लोकांक कितेंय तर आमकां फॅसिलिटी दिवपाक जाय. फॅसिलिटी कितें दितलो जाल्यार लोकांक पावता जाल्यार कशें करप. तेन्ना कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडलो आनी हो फार्मर्स क्लबाचेरूच हांवें जी सबसिडी आसा गव्हर्मेंटाचो जो कितें फंड आसा तो आमी लोकांक पावयताले आनी हो क्लब घडोवन हाडून हांवें जायते लोकांक शेतकारांक जावं आमचे फॅसिलिटी दिवपाक जाय. आमी पयलीं पावर टिलर हाडले 4 पावर टिलर हाडले. ताचे उपरांत 4 आतां म्हाका कडेन ट्रॅक्टर आसा. बरोबर. हार्वेस्टिंग मशीन आसा. हे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन हांव सगळें आमची जी फॅसिलिटी आसा ती हांव फ्रिली आमच्या लोकल्या शेतकारांक हांव ही पावयतां आनी हे लोकांक लोकूय हॅप्पी आसा कित्याक ही फॅसिलिटी आमी दिता म्हणून. ती सबसिडी आमकां मेळटात पूण आमी आमचे वतान एज अ कोर्ताली फार्मर्स क्लब हाचेर आमी लोकांक फ्रिली आमी प्रोवायड करता. तांकां बियाणां मागीर खत मागीर हें सगळें तेंवूय दिता न्ही तुमी? हेंवूय आमी दिता केन्नाय आमचे जाता ते भाशेन आमी दिता पूण आमी ही जी फॅसिलिटी जी आमचे मशिनरी आसा ती आमी सगळें फ्रिली आमी लोकांक
पावयता. परत तुमकां हांव आनी एक प्रश्न तेजेरूच विचारता. आमदार बाब, तुमी म्हाका एक सांगात पळया, तुमी कुठ्ठाळेन हो फार्मर्स क्लब स्थापन केल्लो आसाच, ओके. नेमको ह्या क्लबाचो काम किंवा उद्देश कितें? हांव हें कित्याक लागून विचारता, कारण कितलेशे लोक हांवें स्वता पळयल्या की भात घेवन येता, मागीर काजू बियो घेवन येता, मागीर सुकेलें खोबरें घेवन येता. हेजें नेमकें हें कितें उद्देश कितें सांग पळया मातसो. फार्मर्स क्लब म्हणल्यार आमच्या शेतकारांचो हो क्लब. हय. आनी जी आतां सांगलो तुमकां, आमी जी फॅसिलिटी लोकांक दिवपाक जाय ती आमी फार्मर्स क्लबाचेर आमी लोकांक पावयता. फार्मर्स क्लबाचेर आमी मेशिनरीज न्हू, फार्मर्स क्लबाचेर वयल्यान आनी दुसरी आमी लोकांक फॅसिलिटी दिता तिवूय तुमकां हांव सांगता. आमी कोट्टाली फार्मर्स क्लब आमी खोबरें घेता, हय, मागीर पेडी घेता, भात घेता, मागीर कॅजू घेता, हे आमी फार्मर्स क्लबाचेर घेता. हेकाच लागून हांव सांगता, हे आमचे क्लब आमी कित्याक घडले, हे 10 क्लब हांवें कित्याक घडले, जी आमकां लोकांक जी फॅसिलिटी दिवपाक जाय, ती लोकांक पावपाक जाय, ताका लागूनच ही हांवें संस्था ओ क्लब जी एसोसिएशनां हांवें घडून हाडलेलीं आसा. हें सगळें पळयता आसतना तुमी कुठ्ठाळे मतदारसंघान कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटी स्थापन केल्या. तिचो उद्देश कितें? म्हणजे तिवूय लोकां खातीरूच ती सुविधा उपलब्ध जावची अशी तुमकां दिसता? एक्झॅक्टली. लोकांक फॅसिलिटी कितें ती आमी लोकांक पावयतले जाल्यार आमी विचारूय करपाक जाय. एज अ पॉलिटिशियन आमी लोकांक कशें हेल्प करपाक जाय, हय, कशें लोकांली डिफिकल्टी आसा त्योय आयकून आमकां आमचे मतीन कितें येता तें आमी लोकांक कशें पावोवपाक जाय हे विचार करूनच आमी कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी घडली. आनी ही घडटा आसतना जायते विचार येयले, लोकांक कसो हेल्प करचो, लोन कसो दिवचो, आमचे बारीक शेतकारांक कसो लोन दिवचो, वो आमच्या लोकांक कशें हेल्प करपाक, फायनान्शियली कसो हेल्प करपाक, हो विचार येयलो. ताचे उपरांत हांवें आमचे कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटीन आमी लोकांक उदकाची बिलां आमी घेता, जावं लायटीची बिलां आमी घेता. हें लोकांक सोंपेपण जालें आसा आनी लोक भरपूर हॅप्पी आसा. हें काम पडोवनूच जी हांव लोकांक फॅसिलिटी पावयता, लोकांक दिता, हें लोकांन पळयलां आनी हें लोकांक पडोवनूच म्हाका दिसता म्हाका लोक आयज पासून हें म्हाका हितून एज अ MLA म्हणून हांगा पावयल्लो आसा. ती बिलां भरपाक ना जाल्यार लोकांक वास्को वचपाक वास्को पडटा. तेन्ना लोकांक वास्को बी वचपाक पडटालीं. आतां लोकांक सोंपेपणी जालां, सगळ्या दारान जालें. सारकें दारान जालां. आमी कोर्ताली विलेजान जालां हें. आतां आमी तशें पळयत जाल्यार सगळे कडेन वयता वयता तें हॉर्टिकल्चर हें दिश्टी पडटा. सो हाज्या बाबतीनूय तुमी फाटीं नात. तुमी लोकांची हिवूय सुविधा केल्या, हॉर्टिकल्चरूय तुमी एक दुकान उगडलां जेणे करून लोकांक ती सुविधा मेळची. सो कशें कितें कात? पळय, हो क्लब घडटा आसतना कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटिंग सोसायटी लिमिटेड म्हणून आमी हो संस्था घडलेली आसा. ओके. हाचेर आमी लोकांक हांव चिंता लोकांक कशें आमी कितें हेल्प करपाक शकता, लोकांक कितें बेनिफीट मेळटा, कितें सस्ता मेळपाक शकता, ही ताका लागून आमी हो कोर्ताली मार्केटिंग कॉपरेटीव सोसायटी ही घडून हाडली. आनी हेचेर आमी हॉर्टिकल्चर म्हणून आमी घडून हाडला. आतां रिसंटली आतां म्हाका दिसता एक 15-20 दिसांनी आमी मिनी मार्ट, ओके, म्हणजे ग्रोसरी होवूय लोकांक आमकां कमी रेटीन मेळची हें चिंतून हांव ऑलरेडी सगळें आमचें प्लॅनिंग आसा, सगळें प्लॅनिंग जाल्लो आसा, सगळें रेडी आसा. फकत आमी स्टार्ट इनॉग्रेशन करपाचें उरलां. हेंवूय आमी थोडे दिसांनी आमच्या लोकांक हें फावो ते भाशेन आमी लोकांक हें दितले. सगळ्या वाठारांनी तुमी काम केलां आनी करीत आसा, पण हें सगळें करतना तुमी कला आनी संस्कृती हाचे कडेन आड नदर केली ना. कुठ्ठाळेच्या इतिहासा भितर तुमी पयली फावट कार्निवाल मोठ्या दबाज्यान घडोवन हाडलो आनी ह्या वर्सा लोकांच्या मागणेक मान दिवन शिगमोय घडोवन हाडलो. हाचेर तुमचें मत कितें? पळय, कोर्ताली कला केंद्र ही एक आमची संस्था आसा. सगळें कोर्ताली सगळें कोर्ताली. आनी हे संस्थान जेन्ना आमी पयली फावट आमी कार्निवाल घडलो आनी लोकांचो भरपूर तेंको मेळलो. कित्याक इतलो बरो जालो, लोकांनी वाखाणलें बाबा हां बरो जालो म्हणून इतलें आमचें. आनी आमकां कुट्टाडेचें हांव सांगता आमचें सरावंडींग जावं मारगांव, वास्को, फोंडें, पणजे मिडल सारकें मदें आसा आनी लोक भरपूर हांगा
येवपाक लागले पळोवपाक लागले आनी पळोवन लोकांनी म्हटलें हांव बरो जाला म्हणून. आनी हो कार्निवाल करता आसतना लोकांचो एक आनिकूय एक प्रपोजल येयलो. ओके. आनी हो प्रपोजल शिगमो तुमी शिगमो करचो म्हणून. हय ह्या वर्सा आमी शिगमोय केलो. हय आनी तुमी पयलो आसतलें लोकांक आख्खे गोंयच्या लोकांनी पळयला हय इतलो बरो शिगमो जालो आनी क्रावड भरपूर क्रावड इतलो क्रावड आयलो आनी म्हाका दिसता हो लोकांक पळोवन लोक भरपूर आमचो हॅप्पी जालो. आनी फर्स्ट टायम आमच्या गांवांत जाता एक विलेजन जाता हें पळोवन म्हाकाय लोकांलो भरपूर आमकां सपोर्ट मेवलो आनी लोकांनी आमकां वाखाडले असोच तुमी दवरा म्हणून. आनी म्हाका एक हें आसा की हांव सदांच आमचो हो जी जावं कार्निवाल जावं आमचो शिगमो जावं आमचो क्रीप हें हांव चालूच दवरतलो कित्याक लोकांक उमेद दिल्ली आसा आनी हें आमच्या गांवांत जाता म्हणल्यार म्हाकाय एक व्हडलीशी उमेद. ही आमची लोक संस्कृती न्ही आनी लोककला आसा ती तर जर सांबाळून दवरता जाल्यार अशा प्रकारचे कार्यक्रम आयोजीत करप गरजेचें आसा. पूण तुमी येद्या मोठ्या प्रमाणान जेन्ना हें शिवधनुश्य पेल्लो म्हणटा ताका आमी म्हणटा ते खूब तुमची तोखणाय म्हाका दिसता सगळे कडेन केल्या आनी लोक अजुनूय करीत आसा कारण तो एक हिस्टॉरिकल इव्हेंट जो तुमी कुठ्ठाळे मतदारसंघान सुरू केलो. हें पळयता आसतना लोकांची भलायकी खूब गरजेची. ती लोकांची भलायकी म्हणजे लोकांचें हेल्थ बरें मेनटेन जावचें किंवा लोकांक इन केस ऑफ एमर्जन्सी केस आसा जाल्यार ताका एक बरी फॅसिलिटी मेळची आनी तो बरो नाशिल्लो दुयेंत मनीस आसा पळय तो बेगींतल्या बेगीन इस्पितळांत पावचो म्हणून तुमी तांच्या खातीर अँब्युलन्साची सुविधा केल्या. सो कशी कितें काय ती अँब्युलन्स? पळय हांव न्हू 1995 येस हे टायमार म्हाका हांवें मारुती वॅन घेतलेली. हय 1995 आनी तेन्ना आतां कितें जाता आतां लोकांच्या घरांत 2-3 गाडयो आसता एक तर गाडी आसता. हय आनी ते टायम 1995 तितली गाडी लोकांक आमचे बारीक लोक ना आनी तेन्ना हांवें गाडी मारुती वॅन गेली तेन्ना म्हाका कोणें कितें जालें कोणा एक्सिडेंट जालो जावं कोण डिलिव्हरी आहा कोण बरो ना हय तेन्ना लोक म्हाका सोदपाक येतालो आनी हांव फ्रिली लोकांक सर्वीस दितालो खंयच्याय टायमार. हय तें पडोवन वेळ काळ पळयनासतना पळयना लोकांक आनी आमच्या लोकांक गांवच्या कुट्टाळकारांक सगळ्यांक खबर आसा तो विचारून पळया. हय हांव ती कशी लोकांक सर्वीस दिताली तें चिंतून हांवें चिंतलें ना तेन्ना हांवें म्हजें प्रायवेटीन हांव हें करतालो आतां एम्ब्युलन्स कितें काडच्यो न्हू हय तें चिंतून हांवें एक एम्ब्युलन्स हाडली. आयज आमी एम्ब्युलन्स लोकांक खंयचेय गोंयाच न्हू हय आवट ऑफ गोवा देखून आमी लोकांक ही सर्वीस दिता फ्रिली सर्वीस दिता आनी ही लोकांक पावता ही घराघरांनी पावता आनी हो लोक उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना कित्याक ही सर्वीस जे कोण बरो ना ताका आमी पावता. तशेंच ही सर्वीस दिता तेन्ना हांव ड्रायव्हराचेरूच रावना. हय पर्सनल एकदां कितें आसता ड्रायव्हर फोन केल्यार फोन काडना बरोबर एमर्जन्सी केस आनी ही सर्वीस दिवपाक लोकांक 24 hours ही सर्वीस दिवपाक जाय. तूं एम्ब्युलन्स हाडटलो आनी तूं कोण अर्जंट जाय जाल्यार सपोज तूं पावना रे म्हणपाक शकना ती आमी लोकांक सर्वीस दिवची पडटा. म्हाका दिसता हांवें जाणा त्या प्रमाणे तूं स्वता सुद्दां ड्रायव्ह करून त्या कॅज्युअलिटी घेवन गेल्लो आसा अशें म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे. तेंच सांगता तेन्ना हांव मारुती घेवन वयतालो आनी आतां एम्ब्युलन्स देखून एमर्जन्सी कोणाक जाय ड्रायव्हर येना जाल्यार हांव पर्सनल वयता. इतलेंच न्हू आमची हर्स वॅन आसा लोकांक खबर आसा हांव ड्रायव्हर येना जाल्यार पर्सनल हांव वयतां बरें हर्स वॅन घेवन. कोविडा टायमार हांवें कसलें काम केलां तें म्हाका खबर आसा. जेन्ना एक फॅमिली एम्ब्युलन्स घेवन वयता तेन्ना ते पेशंटा हात लायन नासलो बरोबर हांव पर्सनल हात लावन हांव बॉडी हांवें भितर घातल्यार म्हाका फोटो बी सगळे आसा. हांवें इतलें काम केलां पूण तरी आसा म्हाका देवान दवरलो. जेन्ना कोवीड टायमार 1.5 म्हयनोसून म्हाका कोविडान म्हाका त्रास जाले आनी हांव सारको इतलो हें आहलो म्हाका देवान दवरलो. हांव आर्गां येता म्हाका सेकंड लायफ सेवा करपा खातीरूच तुका ते देवाचे सेकंड लायफ म्हाका मेवलां कित्याक इतलें म्हाका हॉस्पिटलांत वता तेन्ना हॉस्पिटलां देखून व्हरपाक घेयनासलें त्या टायमार पीक टायम तो 2019 पीक टायम ते टायमार तरी आसतना हांव लोकांच्या आदारान हांव आयज हांगासर आसा. देवाची ही सदांच तुजेर आशिर्वाद आसतलो हितून मात्तूय दुबाव ना. आमची इंटरव्यू सोंपयता तुमकां हांव निमाणे सुवातेर एक खाशेलो असो प्रश्न विचारता. तुमी स्वता कुठ्ठाळेन रावपी तरी आसतना
जनतेच्या सेवे खातीर कुठ्ठाळे आनी उपासनगर अशा 2 जाग्यार तुमी तुमच्यो स्वता कचेऱ्यो म्हणजे ऑफिसां स्टार्ट केला. ताचो उद्देश कितें? पळय कितें जालां, एज अ MLA हांव पयलो ZP आहलो, 2 फावटी ZP आहलो. हांवें पयलीं म्हजें कुट्टाडे ऑफिस आशिल्लें आनी हांव कुट्टाडे रावतां. लोकांक म्हाका कितेंय तर ऑफिशियली कितें लोकांलें कितें आहा हांव डे बाय डे क्लियर करतां. हांव लोकांक फाल्यां घेवं अशें म्हणपाक शकना, कित्याक आयज घोडी येयलो जाल्यार फाल्यां येवन कलेक्ट करपाचें. आनीक हांवें 2 कित्याक घातलीं, एक कुट्टाडे आसा, एक वेलसांव आमचे उपासनगर 2 ऑफिसां आसात. आनी हेज्यानी पयलीं जेन्ना घोडे आमचे कोण पयलीं जावन गेले MLA मिनिस्टर जावन गेले, आमची कोट्टाली कॉन्फ्रन्स कुट्टाडे विलेजान केन्ना ऑफिस म्हणटा तें आसना. ओके. फर्स्ट टायम म्हजें घरूय हांव रावता विलेजान, हांव ऑफिसूय आसा म्हजें कोर्ताली आनी हांवें उपासनगरूय हांवें ऑफिस घातलां. लोकांक फेसिलिटी बोगलेक मेवचें आनीक हांव विकली 2 फावटी लोकांक मेवता आनी म्हज्या घरा कडेन हांव सदांच आसता. आनी खंयच्या टायमार हांव लोकांच्या मदें भोंवतां आनी हांव गाडयेन चडसो भोंवना, हांव चड मोटरसायकलीन भोंवता. म्हाकाय जाय ते प्रॉब्लम येता. एक टायम कितें आसता, लोक घरा कडेन येयला तेन्ना म्हाका इल्लोसो प्रॉब्लम जाता. जेन्ना म्हाका ऑफिशियली कितें काम आसता तेन्ना लोक घरा कडेन येता, म्हाका जायते त्रास जाता. पूण कितें करूं, कितेंय तो रिस्पॉन्स दिवन हांव तांकां क्लियर करतां. अशें म्हाका ताका लागून म्हाका लोकांक त्रास दिवप ना. लोकांची सेवे खातीर आमी आसा, लोकांक सेवा दिवपाक जाय. ही सेवा दिवपाकूच लागून हांव हे लोकांक मेवता. आनी म्हाका हांव मोटरसायकल दिवन गेल्यार लोक मातशें राव म्हणटा पळय, आनी हांव तर स्ट्रेट गेल्यार मागीर लोक बेजार जातलो. पूण म्हाका तें रावचें पडटा, कित्याक गांवांत आसा. हांव पणजे रावना, ना मारगांव रावना, ना वास्को रावना, खंय रावना, कुट्टाळें रावता लोकांनी म्हाका घेवचें पडटा. कित्याक कॉमन मॅन हांव सिंपल, हांव लोकांचें बरें आसा, लोकांचें कितें तें काम करूंक जाय. दूरदर्शन पळोवपी लोकांक तुमकां नेमको आतां मॅसेज कितें दीन असो दिसता? गोंय दूरदर्शन केंद्र हांव पयलीं सुवातेर हांव काळजांतान देव बरें करूं ना, ताणें आयज तुमची म्हजी आयज मुलाखत घेतली म्हणून. आनीक ही मुलाखत घेता आसतना तुवें जायते म्हाका क्वेश्चन केले. आनीक लोकांक हांव एकूच सांगूंक सोदतां, जेन्ना इतलो तूं म्हाका मोग दिलो 1991 टील आयज पासून म्हाका तुमी पॉलिटिक्सान म्हाका दवरलो आसा तुमची सेवा करपाक. आनी ही सेवा तुमी म्हाका म्हजी पयल्या आनी आयज मुलाखतीन तुमी थोडेशें आयकलां, बाकीचे जायते उरलेले आसा. तें हांव तरी आसतना लोकांक जी हांवें कितें कामां केल्यां, एज अ MLA म्हूण कामां केल्यां, ती म्हजी आनीक वर्सां पयलीं म्हजी रिफ्लेट येतलीच कितें हांवें कामां केल्यां ती. आनीक हांव तेन्ना ZP देखून आसतना कितलीं कामां केल्यां, 100% हांवें जी लोकांची कामां केल्यां तेवूय हांवें लास्ट टायम आमच्या लोकांक घरान हांवें पावयतालो. आनी हेंच पळोवन म्हाका दिसता लोक म्हज्या काळजान आसा. आनीक म्हज्या लोकांक हांव केन्ना विसरोंक शकचो ना. म्हाका दिसता 1991 टील आज मेरेन म्हाका लोकांनी हे पॉलिटिक्सान दवरलां तें हांव विसरोंक शकचो ना. कित्याक तुमी म्हजें काम पळोवन म्हाका दिसता हें दवरलां. आनी हेजेय फुडें म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव लोकांक सेवा दितलो, सेवा करतलो आनी म्हजे लागीं कितें कितें जाता तें हांव लोकांक पावयतलो. आनीक इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक आमचे सगळे आमचे केंद्र जे आमचे स्टाफ आसा तांकांय तुमकां सगळ्यांक काळजांतान आज आमचे मजगती तुमी गोंय दूरदर्शन केंद्राचे आयले. आमच्या काही प्रश्नाक तुमी फावो त्यो जापो दिल्यो म्हणून गोंय दूरदर्शनाच्या वतींतल्यान हातूंत बाब तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडाराक तुमचें कार्य हें समाज कार्य किंवा राजकारण हें तुमचें अशेंच चालू उरतलें आनी तें चालू उरूं अशें आमी देवा लागीं मागुया आनी तुमकां बरी भलायकी फावो जावं अशें मागुया. आनी खास करून दूरदर्शनाचे आमचे बाब कार्यक्रम अधिकारी बाब राजेंद्र फडते आनी तांची सगळी टीम हांकांय हांव काळजांतल्यान मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्या पळोवप्यांकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं.